मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें सरेस्पर देव नाओमीचेर आनी तिच्या सुनेचेर रुताचेर आपली वत्ती आशिर्वादा वत्ता वय नाओमी भरगाल आयल्या वेळार बेतलेहम गांव सोड मोआब म्हणल्या गांवांत ती येता आपल्या पती आनी दोगा भुरग्यां सांगाता तिचे दोगी भुरगे मोआब गांवच्या अन्य जातीच्या चेडवा लागीं लग्न जातात थोड्या काळा उपरांत नाओमीचो पती सरता आनी उपरांत तिचे दोगी पूत सरता जाल्यार ती निराशे जायनासतना आपल्या सुने रुता सांगाता मोगान ती जी येता तशेंच रूत अन्य जातीचे जाल्यार तिचो पती मरण पावल्या वेळार निराशे जायना आपल्या घरा फाटी वसना आपल्या सासमाय सांगाता मोगान ती जी येता अशें नाओमी आनी तशेंच रूत मोगान ती जी येतात आनी आतां परत ती बेतलेहमाक आयल्या वेळार रुताक बोआज म्हणलो व्यक्ती भेटता बोआज जावन आसलो नाओमी कुटुंबाचो संबंदीक आनी तो रुताक नवें जिवीत दिता तिच्या लागीं लग्न जाता आनी ताका एक चरको भुरगो जल्मता ताका ओबेद म्हणून नांव दवरतात आनी ओबेद जावं पावलो दावीद रायाचो आजो तर ह्या गणितांत आमी पळयता रुता केदें वर्तें भाग फावो जालें अन्य जातीचे ती जाल्यार विश्वासीपणान ती जियेली देखून बरी सून जावन ती जियेली देखून दाविदाच्या अंशान ती भरती जाली अब्रामाच्या कुटुंबान ती भरती जाली तशेंच जेच्या अंशावळींत तिचें नांव उल्लेख केल्लें आसा तर हें घडीत आज आमकां सांगता की आमी देवाच्या कुशे प्रमाणे जियेल्यार आमच्या अभ्यासा प्रमाणे आमी प्रामाणीकपणान आमी जियेल्यार देव आमचेर आशिर्वादां वता तशें योजना आमचे थंय पुर्ती करता आनी ताच्या योजनांत आमकां तो भागीदार करता म्हणलो संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा तशाच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू आमकां सांगून आसा पळया शास्त्र आनी फरजे मजेच्या जाग्यार आसात ते कितें सांगता शिकयता तें पुरा करा पूण ते जियेता भशेन ते करता भशेन तुमी करिनाकात कित्याक ते तुमकां केवळ शिकयतात तेचे जावन ते पाळिनात लोकांक ते शिकयतात पूण थंय बरी देख दिनात केवळ लोकांची सभासकी जोडचे खातीर पुरा ते करतात देवाचो मोग जावं आनी तुमचो मोग जावं तांच्या काळजांत ना ते देखून ते कपटी जावन आसात आनी अशें जेजू तांचें कपटीपण खंडन करनासा वय आमी देवा मुखार जेजू मुखार आयल्या वेळार आमी कपटी जावंक नजो बगर आमी प्रमाणीक जावन देवा मुखार आमी येवंक जाय ते देखून आमी कितें सांगता तें आमी करून दाखोवंक जाय आमी सांगल्या प्रमाणे आमी जिवन दाखोवंक जाय ते देखून आमी आत्मे वडील जावन कुटुंबाचे वडील आमी जावन घेवन आमच्या भुरग्या बाळांक आमच्या ताब्यान आसतल्यांक आमी केवळ शिकोवचें मात्र न्हय कितें आमी शिकयता त्या प्रमाणे आमी जिवन दाखोवंक जाय शिकोवचें की बरी देख दिल्यार ताचो व्हरतो परिणाम आमच्या ताब्यान आसतल्यांचेर पडटा ते देखून आमी कपटी जाल्यार लोक आमकां पसंद करिनात आनी देवी आमकां पसंद करिना ते देखून आमी प्रामाणीक जावंक जाय उतरां आनी करण्यांनी आमी कितें शिकयता तें आमी जिवन दाखोवंक जाय त्या दळ आमचें जिवीत आमच्या ताब्यान आसतल्यांक पसंद जाता आनी देवाक ते मानता अशें आमी देवा मुखार प्रामाणीक जावंक जाय आनी आमी कितें सांगता त्या प्रमाणे आमी जिवन दाखोवंक जाय हेरांक आमी बरी देख दिवंक जाय असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजलांत आमकां दिवन आसा